नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंयच्या सरकारी येवजणेचो लाव घेवपा खातीर स्वताच्या मूळ नांवांत बदल करपाच्या तरतुदींचो गैरवापर केलो दिसल्यार कडक कायदेशीर कारवाय जातली अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. वापराविणे पडून आशिल्ल्यो सरकारी भौशीक बांदकाम खात्याच्यो आनी हेर सरकारी खात्याच्यो इमारतींची दखल घेवची अशी मागणी संकल्प आमोणकार हांणी केल्या. पोरणे गोंयांत आयज थळाचे शिमे भितर आशिल्ल्या वादग्रस्त बंगल्यावेल्यान सभागृहाचें वातावरण तापलें. गोंय विधानसभेत ओबीसी नोकरी आरक्षणाचेर प्रस्न आमदार विजय सरदेसाय हांणी उपस्थित केलो. आतां पुराय खबरो. गोंयच्या सरकारी येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर स्वताच्या मूळ नांवांत बदल करपाचे प्रकार गोंयांत रावपी बिगर गोंयकार करपाक लागल्यात. हाका लागून मूळ गोंयच्या अस्मिताये विशीं प्रस्न उप्रासूंक लागला अशी सुचोवणी आमदार विरेश बोरकार हांणी आयज विधानसभा कामकाजाच्या वेळार केली. अशा व्यक्तींनी आपलें आडनांव पारंपारीक गोंयच्या आडनांवांत बदलपाच्या प्रस्नाचेर आयज विधानसभेत व्हड प्रमाणांत बोवाळ जालो. चडशा आमदारांनी अशा प्रकरणांचो वाडट्या प्रमाणांत ह्या वेळार हुस्को उक्तायलो. हाका जाप दितना मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आडनांव बदलपा संबंदीत सगळ्या प्रकरणांचो पुराय नियाळ घेतले आनी तरतुदींचो गैरवापर केलो दिसल्यार अशा करप्यांचेर कडक कायदेशीर कारवाय जातली अशें सभाघराक आश्वासन दिलें. सद्याच्या कायद्या खाला आडनांवांत फटिंगपणान बदल केल्यार 3 वर्सां मेरेन बंदखणीची ख्यास्त जावपाक शकता अशें तांणी सांगलें. 2008 ते 2016 वर्सा मेरेनच्या गोंय राज्य फिल्म महोत्सवा खातीर नियमावळी तयार केल्या, जातून वांटो घेवपाक पात्रताय गोंयकार आनी भायले आशिल्ल्यान गोंयकार फटवतात. देखून हे 85% गोंयकारांक दवरचे अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी शुन्य वरां केली. हे विशीं हातूंत लक्ष घालता अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिलें. Speaker sir, I wish to draw the attention of the House to the continued use of the outdated Goa State Film Festival Regulations 2014 for the 2025 edition. Regulation आदली regulation जी हांगा applicable ना ती हांगा लायिल्ली आहा आनी हातून एक मेन इश्यू आसा की एलिजिबिलिटी क्रायटेरियान 15% गोवन 85% नॉन गोवन अशें आहा. सो स्पीकर सर म्हजो डिमांड आसा की एक नवें नोटिफिकेशन इश्यू करचें जातून 85% गोवन आनी 15% नॉन गोवन हे आसचें. स्पीकर सर ऑलरेडी गोवन फेस्टिवल डिक्लेअर केला तरी कितें पॉसिबल आसा जाल्यार पळय. वापराविणे पडून आशिल्ल्यो सरकारी भौशीक बांदकाम आनी हेर खात्याच्यो सरकारी इमारती खासा करून हेडलँड सडा हांगाच्यो इमारती सामक्यो वायट स्थितीन आसात आनी त्यो हेर समाज विघातक कारवाय करपाचो अड्डो जाला. देखून थळाव्यांक भंय पडला अशें शुन्य वराक आमदार संकल्प आमोणकार हांणी नदरेक हाडलें. ताचेर जाप दितना मुखेलमंत्र्यान हाची दखल घेतल्या आनी पावलां उबारतले अशें सांगलें. Several unused PWD and other government buildings that are in a dilapidated condition, particularly in the area of Baina and Edland Sada. This building have become dumping ground for garbage and hotspot for anti-social activities such as drinking, smoking and gambling. The situation has raised serious concern among residents of nearby buildings who fears that the potential collapse of this structure could endanger their lives and property. Steps the government intend to take in this regard. स्पीकर सर आमी जाता तितके बेगीन ज्यो डॅमोलिश कंडिशन आहा त्यो मोडून उडयतले, बाकीच्यो आतां रिबिल्ड करपा खातीर घेता. सांताक्रूज हांगाच्या MRS सुविधा उबारल्या, ताका लागून लोकां मदीं हुस्को पाताळ्ळा अशें सांताक्रूजचे आमदार रुदोल्फ हांणी सांगलें. आनी असल्यो सुविधा लोकवस्तीत आसूंक फावना अशें शुन्य वराक सभाघराच्या नदरेक हाडलें. And anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to location of MRF facilities in Chimla and Santa Cruz village. Because sir, MRF facility जो Santa Cruz आणि इगा चिमला हा यो crowded area ना आणि यो तोल्ले area आसो उपकान यो आमच्या Santa Cruz constituency जी MRF हा ती आमका ही constituency अशी इगा लागी लोकांच्या मध्ये घराच्या मध्ये आसो उपकान ना. इगा कितें जाता मूस येता मोठे मागीर एक पाट वास येता एक पाट कितें जाता कावडे मागीर सुणी मागीर जानवरां. राज्यांत वीज दर वाडीचो आनी स्मार्ट मिटर लावपाचो प्रस्ताव दिवन गिरायकांक डबल शॉक दिवपाची सरकारान येवजण आंखल्या अशें विरोधी फुडारी युरी आलेमो हांणी म्हळें. गोंयांत वीज दर वाडीच्या प्रस्तावाक हांव खर विरोध करतां. वीज दर वाडीक लागून गिरायकांचेर खास करून घरगुती आनी ल्हान वेवसायांचेर गरजे भायर पडटलो अशें म्हाका दिसता. वीज दर वाडीचो आनी स्मार्ट मिटर लावपाचो प्रस्ताव दिवन सरकार गिरायकांक डबल शॉक दिवपाची येवजण आंखता अशें आलेमो हांणी म्हळें. वीज दर कित्याक वाडोवचो न्हय तें सांगून JRCक हांवें पयलींच बरयलां. ह्या वाडीक लागून जिणेचो खर्च वाडटलो, जाचो परिणाम पयलींच खर्चाचो ताण आशिल्ल्या जायत्या गोंयकारांच्या राहणीमानाचेर जातलो अशें तांणी सांगलें. वेपारी उद्देगीक आस्थापना आनी सरकारी गिरायकां कडल्यान सुमार 600 कोटी रुपयांची देय वसूल करपाक खात्याक अपेस आयलां. वीज खात्यान हे थकबाकी वसूल करपाचेर लक्ष केंद्रीत करचें, जाका लागून आर्थीक गरजो वेवस्थापन करपाक मदत जावपाक शकता. गिरायकांक थाकाय दिवचे परस खातें लोकांच्या जिवितांतल्या अडचणींत भर घालता अशें तांणी म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात.
आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. पारंपारीक मीठ काडपी आतां उणे जाल्यात. ताचें कारण म्हळ्यार शारीकरण, कामगारांचो उणाव, व्हाळ आनी कालवे वाट लागप आनी कमी येणावळ ही आसात अशें आमदार जी तारोलकार हांणी शुन्य वराक मत मांडलें आनी तांकां अनुदानीत दरान आधुनीक माकनां दिवची आनी हे पारंपारीक मिठागर वांटोवचे अशें मागलें. Decrease in traditional salt farmers. The Mitagar salt pits in Agarwada, Mandre and other parts of Goa are on the verge of extinction due to rapid urbanization, labor shortage, low returns and damage of bunds and canals. The traditional industry part of Goan heritage is fast disappearing. I request the government to provide financial aid, restore bunds, supply modern equipment at subsidized rate and protect salt pans as heritage site to secure the livelihood of salt farmers. सर हाऊसा मुखाचेर येवन गेला ऑलरेडी आम्ही स्कीम फॉर्म्युलेट करता म्हणजे सगळ्या बायोडायव्हर्सिटीचे. म्हापशेच्या सहाय्यक निबंधकाच्या कचेरीत वेगवेगळ्या कामां खातीर लोकांच्यो घिट्ट्यो पडटात आनी ह्या कचेरीत अशीर सुवात आसा. लोकांक बसपाक जागो ना, सारकी यंत्रणा ना, पार्किंग सुवात ना ह्यो गजाली आमदार कार्लोस फरेरा हांणी शुन्य वराक सभाघराच्या नदरेक हाडल्यो. Speaker, attention of the House is drawn to the setup of the sub-registrar office in Mapsa, Bardez, Goa, which sees huge number of people attending for various tasks like sale deeds, gift deeds, wills, etc., who jostle in the cramped space with no proper arrangements for sitting, as also no proper mechanism to attend promptly to the people attending the office as per their scheduled appointments, ways not prompt. With added woes of no parking space or facility, steps the government intends to take to attend to these issues. Noted speaker sir. परता वेगवेगळ्या सरकारी खात्यान ऑर्डर दिवन लेगीत मर्मगोवा पोर्ट अधिकारिणीन घाल्ली बेकायदेशीर गेट काडूंक ना. हे सामके कायद्याचें उल्लंघन आसा आनी हाचे विशीं लोकांक हुस्को जाला की MPA ही गेट कायमची बंद करून लोकांक वचपाक मनाय करत अशें वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी नदरेक हाडलें. Fear and anxiety in the minds of people of Vasco regarding non-compliance of order dated 7/9/25 by Collector South to various government departments with regards to removal of illegally installed gate and compound wall by MPA in total violation of all laws, making it an accident-prone zone, and constant fear that MPA may close these gates. In addition, prohibit public access to the newly built loop bridge. Also, growing public resentment against suspicious closure of the Portuguese-era footbridge by the MPT, citing flimsy reasons. Sources कलेक्टर चेक करपा लायता. पोरणे गोंयांत दायज थळाच्या शिमे भितर आशिल्ल्या वादग्रस्त बंगल्या वेल्यान सभाघराचें वातावरण तापलें. हो बंगलो मोडून उडोवपाची मागणी करत विरोधकांनी सभापतीच्या आसना कडेन धांव घेतली. उपरांत विधानसभेचें कामकाज स्थगीत जालें. कामकाज परत सुरू जावन लेगीत विरोधकांनी ह्या विशयाचेर बोवाळ चालूच दवरलो. प्रस्नोत्तराच्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लेमो हांणी पोरणे गोंय वादग्रस्त बंगल्याचेर सरकाराक धारेर धरलो. हो विशय म्हज्या खात्याक लागना, ते भायर हो विशय न्यायालयांत प्रलंबीत आशिल्ल्याच्या कारणान हाचेर जाप दिवपाक मेळना अशी जाप पुरातत्व मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. दायज वाठारांतल्या बफर झोनांत 54 बेकायदो बांदकामां आयल्यात. ही बांदकामां आनी हो बंगलो केन्ना मोडटले असो प्रस्न आलेमो आनी हेर विरोधकांनी केलो. विरोधकांनी बंगलो मोडत अश्यो घोशणा दिवप चालूच दवरल्यो आनी ह्या बोळा मजगतीं सभापती रमेश तवडकार हांणी विधानसभेचें कामकाज 10 मिनटां स्थगीत केलें. गोंय विधानसभेत ओबीसी नोकरी आरक्षणाचेर प्रस्न आमदार विजय सरदेसाय हांणी उपस्थित केलो. ओबीसीची जनगणना करून तांकां खास आरक्षण दिवचें अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. तशेंच सरकारी नोकरेंत जातीनिहाय जें आरक्षण आसता त्या प्रमाण नोकरी भरती कित्याक जावंक ना असो प्रस्न मांडलो. गोंयांत सध्या पुलीस खातें, भलायकी खातें, MTS, शिक्षक अशे 8,325 पदां आसात. हातूंतली 2,701 ही आरक्षीत पदां आसात. मागीर ती भरपाक सरकार उणो कित्याक पडटा असो प्रस्न तांणी केलो. ह्या वेळार केंद्रान सुरू केल्ल्या जनगणनेंतल्यान राज्यांतल्या ओबीसी आनी हेर राखीव वर्गांतल्या टक्केवारीचें स्पश्ट चित्र मेळटलें, कारण सध्याचो आंकडो निश्कर्शहीन आसा अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी जाप दिली. कला आनी संस्कृती संचालनालया वतीन दर वर्सा चवथी निमतान आयोजीत करपी राज्य पावंड्यावेली माटोळी आनी देखावो सजावट सर्त जाहीर केल्या. वैयक्तीक कुटुंबा खातीर माटोळी सजावट 29 ऑगस्ट ते 1 सप्टेंबर मेरेन आसतली. ह्या सर्तीचे अर्ज कला आनी संस्कृती संचालनालय, संस्कृत भवन, पाटो हांगा उपलब्ध आसात. कुठ्ठाळी जिमखान्याची 37वी VM साळगांवकर अखिल गोंय मुखेल मानांकन टेबल टेनीस सर्त आयजसावन फातोड्ड्या सुरू जाली. चेन्नयत जाल्ल्या अखिल भारतीय आंतरविभागीय टेनीस वर्ल्ड क्रिकेट सर्तीचो गोंयचो बायलां पंगड उपविजेती थारलो. गोंय विद्यापीठाच्या आंतर महाविद्यालयीन तायक्वांदो सर्तीत केपेंच्या सरकारी महाविद्यालयाची शर्वा फर्नांडीस हांणी भांगरा पदक जिखलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण एक सुवातींनी नेटाचो पावस पडूं येता. तशेंच वारे 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले असो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयच्या सरकारी येवजणेचो लाव घेवपा खातीर स्वताच्या मूळ नांवांत बदल करपाच्या तरतुदींचो गैरवापर केल्लो दिसल्यार कडक कायदेशीर कारवाय जातली अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. वापराविणे पडून आशिल्ल्यो सरकारी भौशीक बांदकाम खात्याच्यो आनी हेर सरकारी खात्याच्यो इमारतींची दखल घेवची अशी मागणी संकल्प आमोणकार हांणी केल्या. पोरणे गोंय दायज थळाच्या शिमे भितर आशिल्ल्या वादग्रस्त बंगल्या वेल्यान सभाघराचें वातावरण तापलें.
गोंय विधानसभेत ओबीसी नोकरी आरक्षणाचेर प्रस्न आमदार विजय सरदेसाय हांणी उपस्थित केलो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.